मुखेल वोळ आनी भितर सरूंक सोदतालीं तांकांय तुमी भितर सरूंक दिलें नान। नियाळाक आदार। एकदां हांवें एक मोदले पिरायेच्या मनशाक मिसाक केन्नाच कित्याक वचना काय म्हूण विचारलें तेन्ना ताणें अशें म्हणलें, जीं व्हडलीं पातकी आसात तीं सगळीं इगोर्जेन फुडल्या बांकार बसतात। हो जो मनीस दुसऱ्यांक बोटां दाखयतालो तो घोडयेक आपूण व्हडलो पातकी न्हय म्हूण समजतालो, पूण जीं कोण इगोर्जेन बसतात तीं आपली नवसरणी करूंक आशेतात, पूण दुसरे वाटेन हो मनीस देवाचे भोगसण्याक आपणाक गरज ना म्हूण समजतालो। बरो देवाचो संदेश घेवंक आयलेल्या ह्या प्रवाद्यांक जुदेव फारिजेव आनी धर्मशास्त्रांच्या पुर्वजांनी जिवेशी मारलोले आनी आतां तांकां अमोर करूंक तांचे मॉन्युमेंट आनी लादगिरी बांदताले। देवाच्या कायद्या पोरमोणे न्हय, बगर आपल्याक आवडटा त्या पोरमोणे ते लोकांचेर कायदे थापताले आनी हेंच तांचें कर्तूब जेजू तांच्या तोंडार मारता। शुवर्तमानांत जेजू इतल्या खोरायेन उलयलो, आमकां भोव थोडे पावटी मेळटात जेजू हे फारिजेव सगळे वेळार फास मांडून रावताले आनी हाकाच लागून जेजू तांचें वायट तांचे मुखार हाडटा। आमच्या जोण एकल्यांत असले फारिजेव आसात, दुसऱ्यांचें वायट उलोवप, टिका करप, खोबरो करप। कितलींशींच पावट म्हजेरूय असलीच तावणी घोडेक आयल्या आसतली। टिका करपाचें सोडून बरेपण सोदुया। म्हजो थाराव। टिका करिनासतना म्हज्या भाव भयणींक सुर्गीच्या राज्याची वाट दाखोवंक आदार करतलो।